Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. गोंयच्या खुबश्या वाठारांनी कालच्यान दाट पावस पडलो. इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान 2 दिसाचो येल्लो अलर्ट जाहीर केल्या उपरांत काल शेनवारच्यान गोंयच्या खुबश्या ठिकाणी पावस पडलो. पेडणे, बिचोली, सत्तरी, फोंड्या ह्या जाग्यार गडगडाचो जो पावस पडलो. कांय दिसां फाटीं गोंयभर जी गरमीचो वातावरण आसलें तें आतां ह्या पावसा खातीर खुबश्या जाग्यार आतां मातशी थंडाय आनी कांयश्या ठिकाणी आजुनूय वातावरण दमट आहा. मजगतीं, तिवऱ्या मोहन नायक आनी सुरेश नायक हांच्या घराचेर आंब्याचें झाड पडलें. हांवें पंचायतीन लेटर केल्लें 19 की टॉयलेटीचे फातर पडला आनी ती क्रॅक गेले सगळे टॉयलेट. ते आमी टॉयलेटी जेन्ना दिताले न्हू, तेन्ना हांवें हें केल्लें, सांगलेलें तेका सरपंचाक. ते म्हणलें, पळयता, कितें करुया म्हणटालो, कितें करुया. आनी तेन्ना मागीर सकयल तेका हांवें घातलें, झाडां बाबा आमी सायडीक आहा, फाटल्यान आहा, फुडल्यान आहा, ती पडोन कितें हें जावं जायना म्हणून पावसान हें दिल्लो हेका. चड पावस, वारें अजून, भुरगीं आहा ल्हान ल्हान न्हू, भंय दिसता. ते पावसान सामको भंय दिसता. वारें मारता आनी केन्ना पडत सांगून जाल्यार आतां सुशेग कांय आतां जावचें नासलेलें. Bureau report, prudent.